देव बरो दीस दिवं मुगेल्या गोंयच्या कोंकण्या हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम हो मुगेलो व्हिडिओ सगळीं गोंयकारां जाणटी तशी भुरग्यां हे झेडपी इलेक्शन लागीं आहा आनी 2 दीस आहा झेडपी इलेक्शना सीएम म्हणटा भिवपाची गरज ना म्हणल्यार हांव सांगत तुमकां चिंतपा गरज आहा आनी गोंय बीजेपींतल्या हातींतल्यान भायर काडपाची चड गरज आहा। आयज 18 तारीख डिसेंबराची आनी हाल्या 19 गोवा लिबरेशन डे हांव तुमकां पयलोच इन एडवान्स विश कोत्ता हॅपी लिबरेशन डे। आनी हाल्या 60 आनी 4 वर्सां जाताय पुर्तुगेजाचो हातींत घेयल्या आनी 2027 हे बीजेपींतल्या हातींतलें आमी भायर काडपा जाय। हांव कित्याक लागून सांगता एसांनी ते बोवाड कोत्ताय तुकाराम बोवाड कोत्ता युती कोत्ताय म्हूण सांगलोलें आमकें हें केलें तें केलें म्हूण तें कोणाक कांय केलो ना। हांव पयलेंसा सांगत आहा तुमकां ही आरजीपी म्हणटाय ती बीजेपीगे बी टीम म्हूण आनी कितको त्या एक्सप्लेन कोत्ता आतां हो म्हणटा विजयान गेल ना काँग्रेसान गेल ना म्हूण हो MP इलेक्शना हो खंय आसलोलो हो प्रायम मिनिस्टर कॅन्डिडेट रुबेट पेरेरा आनी तुकाराम परब ताका 20,000 पासून पडलो नाय रुबेट पेरेरा आनी तो गायब जालो तो आतां तेजो आवाजूय ना म्हूण MP इलेक्शना तेजी खबरूय ना। आतां हांव खबर सांगो सोदी तिचो ही तुमी जाणाय सांत आंद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सी आहा ती ZP इलेक्शना सेंट लॉरेन्स आनी सांताक्रूज म्हूण जाता 2 भाग जाताय तेजे आगासाई पिलार मागीर मांदूर आजोजी तें सेंट लॉरेन्सा वयता आनी श्रीदांव भाटयेर मागीर आमी बांबोली कुर्का आनी सांताक्रूज हें सांताक्रूजां जाता। हिंगा एक कुर्का पेगादा टायमार कार्म पेगादा टायमारू हिंगा एक ग्रावंड म्हूण एक्वायर केलोलो आनी त्या ग्रावंडाचेरूय डंपिंग कोत्ताले तें विक्टोरिया फेर्नांडीस मामी हिणें ऑपोज केलें। मागीर थिंगा येयलो विष्णू वागान तें स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स करपाक मागिलें BJP MLA तो तेका करून दिवूं ना। तेज फाटल्यान फ्रांसीस सिल्वेरा तेकाय करून दिवूं ना। आतां ही गेम कितको चला तिचो हो आरजीगे बॉल हाडला त्या बॉलाचेर हे आतां कितें करूं सोदताय हे विरेश बोरकारा एक्वायर हें कोन्न दिल तेणी स्पोर्ट्स हें करपाक कित्याक लागून गोंयचे पोरजे दाखोवपा जाय की आमी तेका हें कोत्ताय म्हूण तो झगोण हें घेत म्हूण हें कांय जायना जोरी तर तुमगेलो BJP MLA जाल्यार तेंक दिलो ना तुमी हें कित्याक लागून दिलां त्या लोकांक दिशाभूल करपाक लोकांक हे पिश्यां हाडूंक भोंवताय लोकांक सादूर जावपा जाय तेका लागून हांवें व्हिडिओ केलो। आनी हे RG म्हणटाय तांकां सारके पयशे दवरपा जाय। हांव एकूच चॅलेंज कोत्ता डॉ प्रमोद सावंता आनी विरेश बोरकारा आयच्या दिसा 18 तारखे डिसेंबराच्या टील 4 वर्सां विरेश बोरकार निवडून येयला सांत आंद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीचो जाल्यार हेणें हो पयलो बोवाड मारतालो GMC भुरग्यांक जॉब दिवपा जाय हें दिवपा जाय हेणें कितू जावं भुरग्यांक आयल्याय तेणी म्हाका दाखोवचें आनी कोणें फोटोच न्ही तेका लागून हांवें व्हिडिओ केलो हें जावन स्टार्टींग हें गोंय सांबाळपाचें हें ZP इलेक्शन आनी त्या फाटल्यान 2027 असेंब्ली इलेक्शन आहा तेदोणा हांकां BJP भायर उडोवपा जाय। आप BJP आनी RGP एक दिल्ली कितें केलां दिल्ली काँग्रेसा भायर काडपाक केजरीवाला हाडलो केजरीवालान व्हडलो बोंगलो काडलो तेजे कांय कारवाय जायना आनी केजरीवाला जेली भितरूय घायलो ते सगळी गेम प्लॅन आनी असले गेम प्लॅन घेवन हे येयलो आहा आतां कोणें फटोवचें न्ही हे RG म्हणटा ते तुकारामाक कोणें आयकुवचें न्ही हे मुगेलीं 2 उतरां आयकलीं तुमी सगल्यांक तुमकां विवा गोवा विवा पुर्तुगाल।